जे एश्युरन्स दिल्ले पार्टी लेवलाचेर, जे एश्युरन्स दिल्ले मनोहर पर्रीकरान असेंब्लीन, जे एश्युरन्स दिल्ले निलेश काब्रालान आमी डायरेक्टर ऑफ एड्युकेशनान फायनल केले त्या दीस 2017 इवन मनोहर पर्रीकरान एक नोट पास केल्लो. सो तेजे आमकां आन्सर आतां जाय. ताका लागून आमी सगळ्यांनी आतां डिसायड केलां, सगळो ऑल गोवा पॅरा टिचर्स असोसिएशनान डिसायड केलां की आयज आमी आमचो हो जे हें कितें आसा एजिटेशन तें आमी सगळे मोर्चा घेवन सेक्रेटरिएटाक वयतलीं. कित्याक आमकां आयज कितें म्हण तें जालां चिंतलां की आयज कितें म्हण तें आमकां हेजेर सोल्युशन जाय. आयज मेळना आमचें केन्नाच काम जावपाना. कित्याक फक्त केन्ना हें असेंब्ली डिजॉल्व जातलें आनी केन्ना जर जिखोन येयल्यार बरें जालें आनी गो जालें तर मागीर आमी कितें करतलीं. सो आयज आमकां सोल्युशन जालें. आमी इतलें प्रिपेर करून मायंडा येयल्या की आमकां कितेंय जाल्यार जाता. आयज एरेस्ट सुद्दां जाल्यार आमी भिना, कित्याक आमी सारकें मायंड सेटअप करून येयलीं आसा सगळीं. इतलेंच हांव सांगता. तर आतां वयतले तुमी? हय हय. कितले भाशेन? आतां आमगे थोडी टिचरी ऑन द वे आसा. धर्मनगरा तालुका प्रॉब्लम जालो कित्याक तुमकां खबर आसतलें की थिंगा हें पूल बी मोडलेलें आसा, ब्रीज हें जाला. सो ताका लागून मातसो थोडोसो प्रॉब्लम जाल्लो आसा. आमची टिचरी ऑन द वे आसा, त्यो येयल्यो की आमी भायर सरतलीं. काल तुमी बीजेपी गेल्ले ते रिस्पॉन्स कितें येयला तुमकां? ना कांय अजून ना. तो म्हाका दिसता खंय भिवून धांवलो तेंय आमकां कांय खबर ना. आमकां आन्सर जाय. 2 दीस आमी थिंगा रावलीं. काल आमी 144 सेक्शन लायली म्हणून थोडी हांगा आसलेली, पूण आमी वचोन येयलीं थिंगा. पूण आमकां अजून मेरेन तो मेळना. आतां तो खंय लिखलो आमकांय खबर ना. लेटर बी कितें दिलो तुमी परत ताका? ना रिमांयडर ना लेटर अजून दिवं ना. पॅरा टीचरचा विजय असो. पॅरा टीचरचा विजय असो. हम सब एक हैं. हम सब एक हैं. We want justice. We want justice. We want justice. ती तांकां हांवें 12 म्हयने सॅलरी केली. तांकां एन्युअली इन्क्रिमेंट मेळटलो आतां आनी हेज्या पलीकडे कितें ऑलरेडी केलें. आतां कशें आसा, उमा देवीच्या जजमेंटाच्या प्रमाणे कोणाक कन्फर्म करूंक मेळना. सरकारान जवळपास ना म्हटलें जाल्यार जवळपास 12 ते 15 हजार एम्प्लॉईज आसतात. त्या ती पॅरा टिचरांक हांवें समजून सांगलां वेळच्या वेळार. वयल्यान जाल्यार हांवें तांकां तशें तांचो कॉन्ट्रॅक्ट एन्युअली रिन्यू करपाची गरज ना. तांकां एन्युअल इन्क्रिमेंट मेळटले 10 म्हयने न्ही, तांकां 12 म्हयने सॅलरी मेळटले. हाज्या पलीकडे सरकार कितें आनी लेटर आयकाय हांवें डिपार्टमेंटाच्यान तांकां जें कितें करपाक शक्य आसा तितकें ऑलरेडी केलां. तांकां कन्वे केलां. तांकां ऑफिशियली लेटर तेजें वयतलें. ताका चिंता कित्याक बेश्टें म्हाका दिसता अशें 10-12 हजार स्टाफ आसा. पॅरा टिचर न्ही, तेजे डबल पार्ट टायम टिचर आसा, सिंगल पार्ट टायम टिचर आसा, कॉन्ट्रॅक्ट टिचर आसा, लेक्चरर टिचर आसा. 15-15 हजाराचेर काम करताले, 10 हजाराचेर काम करताले. गेली 15 वर्सां 20 वर्सां काम करताले. ह्या सगळ्या टिचरांक हांवें वयल्यान योग्य सॅलरी दिवपा खातीर म्हणजे जवळपास ना म्हणटा जाल्यार टीचर कॅटेगरींतले 400 ते 500 लोक आसतले टीचर कॅटेगरीनूच. हे कॉन्ट्रॅक्ट पॅरा पार्ट टायम फूल टायम सगळे ह्या सगळ्या जाणांक वयल्यान हांवें एक नॉमनक्लेचर थोड्या जाणांक तो दिवपाक लागला वीच इज अ कॉन्ट्रॅक्ट बेसीस टीचर. आनी तेची जांकां 10-12 हजार सॅलरी मेळटा तांकां 25 हजाराचेर हाडल्या. तांचो वयल्यान सांगलां की हे टिचर्स आमकां एटलिस्ट तांकां वेवस्थीत सॅलरी मेळोंक जाय 25 हजार प्लस आनी एन्युअल इन्क्रिमेंट जो पर्यंत तांकां परमनंट नोकरी मेळना त्या खातीर. आनी पयलीं जांकां ज्या पद्दतीन घेवन दवरल्या वेगवेगळ्या पद्दतीन तांकां त्या खातीर डबल पार्ट टायम खंय प्रायोरिटी दिवपाक मेळटा थंय तांकां प्रायोरिटी दिवपाची. तांचे एक्सपिरियन्स हें सगळो कन्सिडर केलो वयता. 100% सांगलां 100% तांकां सांगलां म्हाजें हें आतां न्हू तांच्यानी स्ट्रायकाक वचल्या उपरांत हें पयलीं जालां. म्हाजे डिपार्टमेंटान जालां ते डिपार्टमेंटांतल्यान फायनान्सांतल्यान एप्रुवल जाता. पॅरा टिचराची सॅलरी तरी 35 हजार आसा. तांकां इन्क्रिमेंट मेळटली. आतां उरलेल्या 2 म्हयन्याची मेळटली. थोडे टीचर बाबडे 10-12 हजाराचेर आसले. तांकां आत्तां हांवें 25 हजाराचेर हाडल्या. तांकां आतां एन्युअल इन्क्रिमेंट मेळटली. खूब जाण आसा. हांव कितें करतलें हें 15 वर्सां पासून आसा ना रे. खूब पयलीं घेवन दवरलेलें.
4 महिन्याचो केला म्हणून. अरे तुका एक सांगता तांकां हांवें तुका परत सांगलें तांकां पयलीं 2 म्हयन्याची सॅलरी मेळनासली 10 म्हयन्याची मेळटली ती आतां 12 म्हयन्याची मेळटली. तांकां ऑफिशियल लेटर वयतलें थंय स्ट्रायकार कशें आसा असेंब्ली येयली म्हणून थंयच बसले म्हणून जायना तें. हय. आतां तांकां विचारता. या आता वयता तुमी म्हजें नांव बबिता. आमी आतां आमची सांगिल्ल्या प्रमाणे आमचो जो मोर्चा आसतलो तो आतां आमी स्टेट सेक्रेटरिएटाकडे व्हरतली. ओके आमकां हांगा इतलें पुलीस प्रोटेक्शन दिलां आमकां एखादे हांगा अरेस्ट करपाक शकता. पूण जो आमची ध्येय आसा जें आमची डिटर्मिनेशन आसा जें आमचो गोल आसा रेग्युलरायझेशन तो आमी सोडचो ना. आमकां गव्हर्मेंटान समज सीएमान समज ऑर्डर दिवन आमकां समज धरून भितर उडय म्हणलें जाल्यार आमी तेवूय रेडी आसात. आनी आमकां धरलें जाल्यार आमी सांजची वच म्हणलें किंवा वच म्हणलें आमी पुलीस आता आमची सगळ्यांनी फॅमिली इन्वॉल्व जातली. कित्याक आयज आमकां कितें म्हणटा फायनल जावपा जाय ना जाल्यार आमची सगळी फॅमिली जितली फॅमिली प्रत्येक पॅरांत चलिल्ली आसा तितलीच ऑन रोड येतली. इतलेंच आमी डिसायड केला. चल या. मॅडम आम्ही मोर्चा मॅडम घाललाय ऑलरेडी. Assembly is going on. We have no issues. Let me speak. Okay. Assembly is going on. Section 144 is in place. You are protesting here. We have no issue. You raise your issues. We have no problem. You protest here peacefully. Will not disturb you. I would request you, let this assembly get over. Or even while assembly is going on, you take the appointment in a right manner and talk to me. One second. Let me finish and then you talk. So I would request you, if you want to be here whole day, we have no issues. You want to come tomorrow, we have no issues. But don't proceed towards the assembly or secretariat because there is one section, 144 is improper. You all are teachers. You know the law. If you proceed like that when one section 44 is imposed, they will detain you. They have to detain you. Why you want that to happen? Because when गव्हर्नमेंट इज गिवन एज एश्युरन्स. आमची व्हडली इंडस्ट्री संदी आसा. आमी एकदम उठून सेक्रेटरीकडे वचपाचो निर्णय घेवना. 4 दीस जाले गव्हर्मेंटाक घर. इफ गव्हर्मेंट वॉन्ट्स मॅटर शूड बी सेटल इन पीसफूल मॅनर जाल्यार ताणें येवन आमकां एप्रोच करपाक जाय आशिल्लें. assembly is राव आमी न्हू सगळी मेळ्ळी सीएमान मेळ्ळी. आमी सगळी सीएमान 3 तारखेर मेळ्ळी ह्या जुलयाच्या. आनी तेणी आमकां सांगलें की कन्वे करतलो म्हणून मॅसेज. आमी डायरेक्टरा कडेन मेळ्ळी कन्वे करतलो आनी कितें म्हणटा तें कायद्या प्रमाणे बसयतलो म्हणपाक लागलो. सो आमी त्या दीस हाका मेळ्ळी डायरेक्टराक मेळ्ळी दुसऱ्या डायरेक्टराक मेळ्ळी. पळय आमी त्या दीस सुद्दां मेळ्ळी. आमकां डायरेक्टरान सांगलें की फायल पुटअप केला म्हणून. आतां फायल पुटअप केला केन्ना पुटअप केला आमी मेळ्ळी केन्ना अजून मेरेन पुटअप जायना. so what you can do? You can go and meet that. नो वी मेट ऑलरेडी मंडे ना आमी मंडे मेळ्ळी. मंडे So since assembly आमगे प्रोटेस्ट करना. तो एड्युकेशन मिनिस्टर आसा तो आनी हांगा येवचें आनी आमचे कडेन एड्रेस करचें. आमी आतां 12 न्हू 1 न्हू 2 कितले टायम रावतात. 2 दीस हांगा रावतात चल. पूण तांकां हांगा येवंक जाय. आमी वचून ते मेळना. समज तुमकां आमी 144 सेक्शन वायलेट केल्ले नाका जाल्यार तुमी आमची मेसेज तांकां पावया. law in the hand. How फक्त request करू शकता की not to take law in Even the we are not happy to take a law in our hand. don't you This is I would request only that further what is the decision to be taken that would be taken by the government on your issues. But at the moment section 144 is in place. I would request you not to proceed. That your आमी डिसायड केलें आतां. हांगा येवन आमचें लेडीज कम. सोडचना
तुम्ही आता दोघ जण भितर जा, दोघ जण भितर व्हा, दोघ जण भितर वैतली जाता वैतली. काका म्हटला मोनिका चढले मोनिका सर डिटेन केलं सर का त्यांनी किती केलं आता सध्या डिटेन सध्या डिटेन केला. अरेस्ट केलं आझाद मैदानात बसलेले त्यांचा इश्यू असलो लॉंग पेंडिंग तुमचं किती
पळय म्हाका खबर आसा लॉंग पेंडींग इश्यू आसा कित्याक आमचे तेन्ना आमचो भाई आसलो लेट पर्रेकरजी आनी त्या उपरांत आमचो लक्ष्मीकांत जो एक्स CM आनी आतां डॉक्टर प्रमोद आसा ते म्हजे बी अप्रूव जाल्ले आमकां ते टीचर 30 days मेळ्ळे आनी तेन्ना आमी तो विशयान उलयलो हेजे कडेन आमचो लेट CM कडेन भाई पर्रेकर आनी तेंच्यानी एक्चुली खूब वर्सां काम करता ती 15 years आनी ताका कितें न्याय मेळोंक जाय जस्टीस मेळपाक जाय सो आमच्या ऑनरेबल CMन तांचे ते कितें ते बसून करून ते सॉर्ट आउट करपाची गरज आसा आय विल ऑल्सो स्पीक टू माय ऑनरेबल CM दॅट वॉट एवर यू कॅन रिजॉल्व द मॅटर शूड बी डन बिकॉज दे बीन वर्किंग फॉर long years imparting the knowledge to all the students which is very important and कित्याक तरी तांकां जस्टीस मेळपाची गरज आसा तुमी आतां एसेंब्लीन घेतले हो इश्यू घेतले एसेंब्लीन हे दुसरे रोहनान सांगला पूण हे घेता तुमी सपोर्ट करता CMन ऑलरेडी ते उतर दिल्लें आसा न्ही आयज CMन वचून उतर दिल्लें आसा कित्याक ते कोण घेता म्हणून सो CM आमचो सांगता ते करता आनी वील ट्राय एंड रिजॉल्व द मॅटर They have been peacefully protesting at the Azad Maidan. We had no issues. After that issue nachalo. Assembly is on. I spoke to them prior to me. I spoke to them. They wanted to march towards the assembly. I requested personally to them. My device also requested to him not to, before I come. He also has tried to convince them. And I'm telling law and order atin gyanaka. Today is second day of the assembly, tomorrow is third day of the assembly. There is a proper forum, there is a proper way they can go to the CM or the government. They said they were not in the position. We don't want to create law and order on the road. Public should not be at the inconvenience. He is a move that the gadi blockage would have been happened. They said they want to proceed and we had no option to detain them. They have been just detained at the moment in order to maintain the law and order. Sir, your name, sir? I am Deputy Collector SDM Ponji. He is the Vice P who is holding charge for the Ponji. And we have tried our level best not to detain, we don't want to detain them. But if they want to take the law in the hand, they want to proceed on the road, they want to proceed to the Secretariat, we cannot allow that to happen. Now, Section 144 is imposed. And I had requested them, he also requested, my Mamledar also requested, but they wanted to proceed. We can't block the road. We cannot allow them to take law in the hand, and that's the reason they have been detained. Thank you. They have been detained at the moment. FIR बी घातली कितें तेंचे